समोर बघता आमची दोणा उलासता जोय जोय सोर्वेस पोरना आमची मोना सोतोस्ता आमची समोर बघता आमची दोणा उलासता जोय जोय सोर्वेस पोरना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो, भाग्यवंत आंतोनीच्या परबेची पोक्तीपणी तयारी करून आयज आमी सगळीं क्रिस्ती तशेंच ओ क्रिस्ती भाव भयणां खुशालकायेन एकाच देवाची रचना कशी ह्या भाग्यवंताची परब समोरूंक एकठांय जाल्यात. तर आमच्या जिविताच्या कोश्टा वादोळांत भाग्यवंत आंतोनीच्या मजतीन भावार्थान आनी भक्तीपणान जिवंक तशेंच ताचो एक तरी बरो गूण आमच्या जिवितान आपणावंक आमचे जिवीत देवाक मानता तशें जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत बापा लागीं मागुया. मोगाळ भयणी, जशें आमी ह्या सुरवेच्या उतरांनी आयकलां, लागशिल्ली तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडा दबाज्यान आमच्या ह्या मानेस्त भाग्यवंत आंतोनीची परब करूंक फुडें सरल्या. आमच्या काळजांत जायते हावेस आवडे आसतले जे भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन आमी देवा मुखार दवरूंक सोदतले हांव ह्या मिसांत. पूण सगळ्यांहून व्हडलो आमचो हावेस आनी आवडो जावं दी ह्या मिसांत वांटो घेतना भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आनी हेरा सगळ्या भाग्यवंतां भाशेन देवाक मानता तसलें आमचें जिवीत भाग्यवंती जावंक. अदी करून आपलें जिवीत भाग्यवंत करचे खातीर भाग्यवंत आंतोन आनी हे सगळे भाग्यवंत नीज भावार्थान बोरवशान आनी मोगान जियेले. ही दैवीक तत्वां आमच्याय जिवितांत आपणाव मोग भावार्थ आनी बोरवोसो आपणावून आमी भाग्यवंतपणाचो रस्तो चलून भाग्यवंत आंतोनी भाशेन भाग्यवंत जावंक आमचे प्रयत्न जावं ताचे विणवणेन ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावटी मोगाच्या सुवातेर द्वेसान जियेल्या, भावार्थाचे सुवातेर अनभावार्थान जियेल्या आनी बोरवोशान जिवचे बदलेक निराशेपणान जियेल्या. देखून देवाचें भोगसणें आमकां मागुया. हांव भक्ती सदबुदीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चार वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोल भाग्यवंत सदांच कुवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सुरपुदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. Soumya
संवसारा वयर पूण अदीक करून आमच्या गोंयांत कितलो मोग आमकां भाग्यवंत आंतोनीचो. सगल्यांच्या घरा मुखार भाग्यवंत आंतोनीची मुर्ती, कित्याक खऱ्यांनीच ताचो आमी मोग करता. देवानूच आमकां दिल्लें देणें एक बरो नमुनो भाग्यवंतपणाचो, भाग्यवंत आंतोनीच्या बरेपणा खातीर, ताच्या देखी खातीर. आनी आमकां आमचो एक भाग्यवंत कसो दिला देखून तरी एक देवाक दिन वासून देवाची मोहीम स्तुती आमी गावया. मोहिमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका बिनवासता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकांता. मोहिमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सोम्याचे येशू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संवसाराचे काटाय आमची काकलूत तू आताच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी तुझ्या पवित्र आत्म्या सांगा घे. देवा बापाचे मोहिमेंत येशू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. मोहिमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी ताच्या भाग्यवंतपणाक लागून ताच्या पवित्रपणाक लागून भाग्यवंत आंतोन देवाक अदीक मानलो आनी देवाक अदीक लागीं आसा. कसल्यो तुमच्यो खासगी कुटुंबीक समुदायीक गरजो आसात त्यो ह्या वेळार ताचे विणवणेन बापा मुखार दवरुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार परगटणार आनी गरजे आकांताक सापडलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिठीवेले वाचप. भावां भयणीनो, असली वर्ती पदवी देवासून येता आनी आमचे थावन उगसोना म्हूण दिसून येवच्या पासत हें भांडार मातयेचे आयदनांनी आमी व्हरता. सगळ्या जिन्सांच्या कश्टांचो भार आमी सोंसता पूण चेपण पडना. आमी गोंदळाक सांपडटा पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता पूण ओसाड पडना. आमकां घाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावना. आमचे कुडीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मन आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशे कुडीन उगडापीन दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाच्या आदीन करीत आसात.
हे भाशेन मोल आमचे सवे आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचे सवे जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोत मानलें देखून हांव उलयलो अशें बरयलेलें आसा. त्या प्रमाणे बाबार्थाचें मन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जीवन केला तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती ताचे सोरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगलें तुमच्या बऱ्याक हे पोरी कुरपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडत वेतेली. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब अशे परीन जातलो. दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा. कोणती दुखींत हांव सारकोच बुडलां अशें उलयतना पर्यान हांव विस्वास दवरतां. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें म्हणलें मनशाचेर पातयोंक जायना. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव, तुजे चाकरणीचो पूत. म्हज्यो सांकली तुवें तोडून उडयल्यात. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. सोबे माजार सगळे ताचे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. जबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं, मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांत पुटले, सांगलेलें आसा तें तुमी आयकलां. पोटद्वार करूं नये तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामचाराचे दोळे लायत ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पोरद्वार केलो. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोणांत उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालो वो तुका अदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो कातर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोणांत गेल्ले परस तुजो एकूच सांदो बिगडलेलो जाल्यार तुका अदीक बरें.
हाचे भायर अशेंय सांगलेलें आसा, कोणूच आपले पत्नीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें ताका लग्न मोडणेचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगता, कामचाराचें एकूच कारण भायर रावन आपले पत्नीक सोडून दिता तो तिका अर्दवारीन जायशी करता. आनी कोण तसले बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो अर्दवार करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे संवसारांत आमी लाखांनी आनी क्रुटांनी देवाची भुरगीं कशीं आसा रचून देवान धाडल्यात. पूण सगळींच आमी भाग्यवंत न्हय म्हणजे आमकां भाग्यवंत म्हणनात, म्हणलेलें जाल्यार बरें जावपाचें. आनी केन्ना आमकां दुसरी भाग्यवंत म्हणपाची, जशें आमी भाग्यवंत आंतोनीक न्हयच आंतोन म्हणटा पूण भाग्यवंत आंतोन म्हणटा, जुजेक न्हय जुजे म्हणटा भाग्यवंत जुजे म्हणटा, मादर तेरेजाक फकत मादर तेरेजा म्हणना पूण भाग्यवंत मादर तेरेजा म्हणटा. कित्याक ती भाग्यवंतपणान जियेली आनी हे भाग्यवंतपण जियोंक सगल्यांक आमकां आपणे केल्लें आसा देवान. काय बरें जावपाचें सगल्यांकूच आमकां भाग्यवंत म्हटलेली जाल्यार आमचे सरभोंवती आसलेल्यांनी. एफेसकारांक बरयल्ले चिठींत भाग्यवंत पावलो अशें म्हणटा, संवसार रोजचे आदी देवान आमकां भाग्यवंत जावंक विचून काडल्यात आपल्या पुताय जेजू सवे. ताचे मुखार खोत नासलेली मोगाची आनी पातका वेळ जियोंक देवान आमकां रचल्यात. आनी हेच देव आमचे सवे रावता, सगल्या मनशां सवे, थोड्याच विचून काडलेल्या सवे न्हय. पूण आमचे मुखार सर्गीच्या वैभवाक पावल्ले भाग्यवंत आनी तातूंत भाग्यवंत आंतून हांणी देवाचें उतर न्हयच आयकलें पूण आपल्या जिवितान तें जियोंक आनी वेव्हारान घालून तांणी प्रयत्न केलो. हाकाच लागून ते भाग्यवंत जाले. तांचें जिवीत देवाक मानता तसलें जालें, पवित्र जालें. आनी हाका लागून तांच्या जिवितांत पातकाचो सोयेक जावंक तांकां गरज पडली ना. ताळ्यो आयल्यो, ताळ्याचेर जैत व्हेलें. संवसाराचे कशी न्हय पूण स्वर्गीची भुरगीं कशी जियोंक तांचे प्रयत्न जाले. कित्याक स्वर्गार वचपाची वाट जी जेजून दाखयला आमकां ह्या संवसारांत आनी सासणाच्या जिविताक भाग्यवंत करता, ती वाट जी पळय जेजून दाखयला ती वाट ते चल्ले आनी देखून ते भाग्यवंत जाले. आनी भाग्यवंत जाले देखून कुरपेन बोल्लेले जाले आनी कुरपेन बोल्लेले जाले देखून देवाच्या आसण्यान बोल्लेले जाले. जशी सायबीण माय बोडो गाब्रिएल येवन तिका म्हणटा, नोमान मरी कुरपेन बोल्लोले सोमी देव तुजे सवे आसा. कित्याक तूं कुरपेन बोल्लेली, तुजे सवे पातोक ना, तूं सदांच देवाची खुशी करताय देखून देव तुजे सवे आसा. आनी तिका आमी आमचे खातीर विनवणी करूंक मागता आनी ती आमचे पासत मागता आनी तिचे विनवणेन मागता तितले देव आमकां दिता. कित्याक ती देवाक लागीं ह्या संवसारांत आसतना आनी आतां स्वर्गार. तसोच भाग्यवंत आंतून ताचे लागीं आमी मागत जाल्यार आमकां जाय ती आमच्या जिवितांत मिलाग्री घडटात. तो दिता म्हण न्हय, पदवी ताची न्हय, दिता तो देव पूण ताचे वरवीं तो मागता देखून कित्याक ताचें जिवीत देवाक मानलेलें जालें. ताणें संवसारांत आसतना सदांच देवाक जाय तें केलें आनी देखून आतां स्वर्गार देव ताका जाय तें करता. संवसारांत आसतना पासून देव ताका जाय तसो म्हणजे बरें तें, वायट न्हय. देव केन्नाच वायट करिना ना म्हण भाग्यवंत केन्नाच वायट करिना. जितलें बरें भाग्यवंतान मागलें देवा लागीं ताका देवान फावो केलें. भाग्यवंत आंतोनीक आमी म्हणटा 13 मिलाग्री ताणें केल्यात, त्यो घडये बरयल्ल्यो आमकां मेळटात पूण ताजेवन जायत्यो केल्यो आसलेल्यो. कितलें बरेंपण ताणें ह्या संवसारांत केलें आसतलें आनी आतां सदांच तो करता.
देखून आमी इतली जाणां हांगासर आयला इतली व्हड भोगती आमकां ताची कित्याक तो भाग्यवंत कित्याक ताणें सदांच जेजूक जाय तें केलें देवाक जाय तें केलें पवित्र आत्म्याचे सुचणेन आनी मार्गदर्शनान तो चल्लो वायट तें केन्नाच ताणें करूंक ना आयच्या शुभ वर्तमानांत तोच जेजू जो भाग्यवंतपणाचो रस्तो आमकां चलूंक आपयता तो म्हणटा पवित्र जायात पोरदुवार करी नाकात वायट चिंती नाकात वायट करण्यो करी नाकात देवाक मानना तसलें जिवीत जिये नाकात पवित्रपणान जियात आनी जेन्ना आमी पवित्रपणान जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांत देव येवन वस्ती करतलो कित्याक ही बीन जेजूची भासावणी जी आमकां जोआवाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा जेन्ना तुमी म्हज्या बापाचो मोग करतल्यात म्हज्यो आज्ञा पाळटल्यात म्हणजे हांव सांगता त्या प्रमाणे तुमचें जिवीत चलतल्यात तेन्ना म्हजो बाप तुमचो मोग करतलो आनी आमी येवन तुमचे सगळे वस्ती करतले We will come and reside in you, with you. We will make our home with you. म्हणजे देव आमचे भितर येवंक सोदता रावंक सोदता जसो तो भाग्यवंतामध्ये आसलो जसो सायबिणीच्या जिवितांत आसलो जसो भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांत आसलो सगळ्या भाग्यवंतांच्या जिवितांत आसलो एकूच गरजेचें ताका आमच्या जिवितांत घेवंक ताचें आसणें जोडूंक आनी ताचे पदवेन बोललेले जावंक जसो भाग्यवंत आंतोन आनी तें म्हटल्यार ताच्यो आज्ञा पाळोवप live our life according to his guidance his direction ताच्या मार्गदर्शनान तो आमकां दाखयता त्या वाटेन आमी चलप हें की गरजेचें भाग्यवंत आंतोनीच्या जिवितांत आमकां तेंच दिश्टी पडटा मोगान बोल्लोलो भाग्यवंत ओदेक करून दुबळ्यांचो गरिबांचो गरजेक सांपडलेल्यांचो मोग ताच्या काळजांत आसलो जियेतालो तो तांचे मदें तांच्या सांगाता तांकां जाता तितलो आपलो आदार दिवंक अदीक करून दुबळ्या सवे ताचो काळीज ओडटालें तो पाद्री जावन पासून ताचें एक खेरीत कारण म्हटल्यार गरिबांचो मोग करूंक भावार्थाचो मनीस धीर भावार्थ ताका देवाचेर आसलो देवाचें बरेपण ताणें आपल्या जिवितांत अनुभवलें आनी तें दुसऱ्यांक परगटूंक देवान आपणाक दिल्ली ही जीभ वापरून आपले गिन्यान वापरून वेता थंयसर देवाचें उतर भावार्थ तो परगटतालो पूण परगटचे आदीं हो भावार्थ तो आपल्या जिवितांत जियेल्लो कित्याक तुजे लागीं ना तें तुज्यान दुसऱ्याक दिवंक जायना तो तर देवाचें उतर सुडसुडायेन आनी सगल्यांक मानता त्या प्रमाणे आनी दुसऱ्याचें जिवीत बदलता त्या प्रमाणे परगटतालो जाल्यार तें पयलें ताच्या जिवितांत आसलें तें ताच्या जिवितांत तो जियेतालो he was proclaiming and preaching the faith and the good news out of his conviction he had the conviction he was a believer तो भावार्थान जियेल्लो मनीस आनी तिसरे सुवातेर तो बरवंशाचो मनीस तो जाणा आसलो आपूण जें कितें बरें करता तें देव पळयता आनी ताचो इनाम देव आपणाक दितलो म्हूण सदांच आशेतालो बरें तें करूंक सदांच आशेतालो मोगान जिवंक सदांच आशेतालो आपल्या जिवितांतल्यान भावार्थाची परगटणी दुसऱ्यांक करूंक आयज तर आमी भाग्यवंत आंतोनीक मान दिता ताची विनवणी सोदूंक तर आमी हांगासर आयल्या तो देवा मुखार पदवेदार ताका विलागरी विचित्रां विस्मितां करपाची पदवी आसा म्हूण तर आमी वळखून घेता जाल्यार आमकांच उगडास करूया हें आमचेय सगळें घडूं येता वी ऑल आर कॉल्ड टू बी सेंट्स कोणे तरी म्हटला द ग्रेटेस्ट मिस्टेक अ मॅन कॅन कमीट इज नॉट टू बिकम अ सेंट खंयच्या एका मनशान एक व्हडांतली व्हडली चूक संवसाराच्या पयल्या वेळार करूं येता ती म्हणल्यार भाग्यवंत ना जावप which means all of us are invited to become saints सगळ्यांकच आमकां देवान रोचल्यात आनी विचून काडल्यात आमी भाग्यवंत जावंक आनी हे भाग्यवंतपणाची वाट आमकां भाग्यवंत आंतून सगळे भाग्यवंत सायबी माय आनी अदीक जेजू दाखयता जेजू चल्ला पळय ती वाट ती जावन आसा भाग्यवंतपणाची वाट जो कोण ती वाट जेजूचें आयकोन ताच्यो आज्ञा पाळून जेता तो दुबावेरेत भाग्यवंतपणाच्या रस्त्यान चलता सगळे भाग्यवंत इन्क्लुडींग आमचो भाग्यवंत आंतून त्या वाटेन चल्लो देखून तो इतलो पवित्र इतलो भाग्यवंत इतलो देवाच्या आसण्यान बोल्लोलो आनी देवा मुखार विनवणी करून मागता तितलें ताका मेळटलो
भाग्यवंत सांग पावलो. तर आयज ताचेच विनवणेन मागुया, जी वाट तो चल्लो, जी वाट जेजून चलूंक आमकां आपयला, ती भाग्यवंतपणाची वाट आमी चलूंक. म्हाका दिसता आयज सगल्या परस अदीक भाग्यवंत आंतोनीक आमचे कडल्यान मानतले ते म्हणल्यार आमी जेजूच्या पावलांनी ताचे भाशेन चल्लीं जाल्यार पूर्ण मोगान, नीज मोगान, खऱ्या भावार्थाचे साक्षी दुसऱ्यांक जावन आनी बरवंशा सासणाच्या जिविताचो बरवंसो काळजान धरून देवाचेर पातयेवन जेल्लीं आमी जालीं जाल्यार आयचें आमचें हें समर्पण भाग्यवंत आंतोनीक भरपूर मानतले आनी तो आमकां ह्या फुडें एक बरो आस्कारी आनी आदार दितलो जावंक पावतलो. ही वील बिकम आवर फ्रेंड, नॉट जस्ट अ सेंट बट ही वील बिकम आवर फ्रेंड. कित्याक जो देवाचो फ्रेंड, जो कोण जेजूचो इश्ट, तो दुबावेरेक ताचोय इश्ट. इफ वी बिकम friend of Jesus, we will certainly become the friends of Saint Anthony as well. आणि तो आमचो इश्ट कसो जालो जाल्यार आमच्यो गरजो दुबावेरे देवा मुखार दवरतलो, आमचे खातीर देवा मुखार विनवणी करतलो, जाची आमकां ह्या संवसारांत आसतना जायती गरज. तूं एकूच मागुया भाग्यवंताच्या विनवणेन, बापा ज्या रस्त्यान भाग्यवंत आंतोन चल्लो त्याच भावार्थाच्या, मोगाच्या, बरवंशाच्या रस्त्यान आमकांय चलोवन व्हर, आमकांय ताचे भाशेन ह्याच संवसारांत आसतना भाग्यवंत कर, कुरपेन भरलेली कर, खोतावीण कर आनी तुजे मुखार तुका मानता तसलीं हांगासर आनी सासणाच्या जिविताक कर. हें जावन दी आमचें मागणें, हो जावन दी आमचो हावेस आनी हे दिशेन जावन दी आमच्या जिविताची चाल. भाग्यवंतांतून आमच्या संवसाराच्या पयण्या वेळार आमकां एक आदार पवित्रपणान भाग्यवंतपणान जिवंक, आमकां एक देख आनी एक नमुनो ताचेच विनवणेन उबी रावन कांय आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार दवरुया. पाप साहेब लिओ 14, बिस्प साहेब फिलिप मेरी कार्डिनल फेराव, आदारी बिस्प सिमिया फेर्नांडीस आनी हे धर्मीक फुडाऱ्यांनी कोश्टां वेळार आपले आदी केलोले पोरचेक फावो ते मार्गदर्शन दिवंक तांकां देवाचे आसने जावं आनी जेजूची शांती तांकां दिवंक बापाची मजत तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी समाजांत धर्म आनी जाती काती मदें भेदभाव करिनासतना एकवटाचे आनी समजिकायेचे बांदून हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. भाग्यवंत आंतोनीचो आदार मागूंक न्हयच क्रिस्ती पूण हेर दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां भक्तीपणीन हांगा एकवल्यात. तर ह्या भाग्यवंताच्या विनवणेन सगल्यांची मागणी शार्ती पावूंक बापाचो आदार मागुया. भाग्यवंत आंतोनीची परब संबरूंक उक्त्या मनान आनी उदार काळजान आदार दितल्या, तशेंच नवेनान भेटयलोल्या भावा भयणाचेर भाग्यवंत आंतोनीच्या विनवणेन सर्गीच्या बापान शुभाम देण्यांनी बोडल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बाबा, सगल्या ल्हानविकायेन आनी खालतीपणान सगल्याच्या नांवान ह्यो गरजो आमी तुमचे मुखार दवरल्या.
अदीक करून भाग्यवंत आंतोनीचे देखीन भाग्यवंतपणाचो रस्तो मोगान भावार्थान बोरवशान चलची कृपा तुजे कडेन आमी मागला ती आमकां फावो करून मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं उणो आनी सोरो जेजून आमच्या मोगा खातीर आपलीच भेट कुर्सार केली आपल्या जिविताचें अर्पण करून आमकां जिवीत दिवच्याक गोड त्याग केलो आनी आमी दुसऱ्या पासत जेवन आपली नीस पाटलादारां जावची देख आमकां दिली हो उंडो सोरो वेदीर हाडटना जेजूची कोरी पाटलादारां कशी जेवंक आमचें बरें मन आनी आवडे बापाक उबारुया. म्हज्या बाबा भणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा तुवें भाग्यवंतांच्या उगडासाक आनी आयज खेरीत भाशेन भाग्यवंत आंतोनीच्या उगडासाक वाखाणणेचो योद आमी हो तुका भेटयता ताचे वरवीं आतांचे आनी फुडल्या वायटांतली आमकां निवार आनी जशें भाग्यवंत गवळ्यांनी आनी भाग्यवंत आंतोनीन आपल्या हिंडाची जतनायेन सेवा केली तशेंच आम्हा सोमेस्तांक आमच्या गवळ्या सांगाती त्याच हिंडाचे सेवेक आमचें जिवीत भेटोवंक करपा दी हे आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर कळ्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंतून तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून दुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उरची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काज, नव्या आनी सासणीक कळराचे हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोप तें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. तुमच्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी लेव 14व्या आमच्या पापसाहेबान फिलिप नेरी आमच्या बिस्नू साहेबा सांगाता. सिमियांव आमच्या आदारी बिस्नू साहेबा सांगाता. आनी सगळी आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवांचो धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची कापलीत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, बगेन जुसे तिच्या पोती सांगाती, बगेन दोरून दुतां आनी बगेन आत्वानी सांगाता. आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटडी तांच्या सांगाता. तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाक बापाक उलो मागतना जेजून शिकयल्लें प्रार्थना करतना आमी म्हणटले जायत्या मागण्यांतलें एक मागणें, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत. भाग्यवंतांनी आनी भाग्यवंत आतोनी देवाची खुशी करून ते भाग्यवंत जाले, पवित्र जाले. हीच देवाची खुशी जी जेजून आमचे मदें येवन आमकां उक्ती केल्या
आनी करूंक दाखयल्या तीच खुशी पाळून भाग्यवंत आमी जावं जेजूच्या नांवान आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्तीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेरे संसाराचे आपाटे आमची काकूको. देवाचे शेरे संसाराचे आपाटे आमची काकूको. देवाचे शेरे संसाराचे आकाटे आमकां शांती शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुमचे तरी म्हाका फावना, चत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून
तो शिकयता तें सगलें सोत आमच्या जिणेंत मानून घेवन भाग्योवन जावं आनी प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दे म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. मोग भावार्थ बोरवोस भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां भशेन काळजान मनान जिवन भाग्यवंत जावंक आनी देवाक मानता तसलीं जावंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Thank you.